मुरगांव पालिकेच्या इमारतीचे नूतनीकरणाचेर कितलेशेच कोटी खर्च केले। फकत 2 महिन्या आधी ताचे उक्तावण करूनय मुरगांव पालिका इमारतींत योग्य वीज बॅकअप सुविधा ना। आयज जाल्ले पालिकेचे बसकेंत ही खर उणीव उक्ताडार आयली। मुरगांव वाठारांत वीज पुरवण बंद जाल्ली त्या वेळार पालिकेची बसका चालू आशिल्ली। जनरेटर बसोवन लेगीत तो चालू जावंक ना। नगराध्यक्ष आनी नगरसेवक घामाघूम जाल्ले। 10-12 कोटी मोडूनय अशी गत कित्याक जाली हो प्रश्न विचारतकच नगराध्यक्षान कांयच जाप दिली ना खंय। Backup is there. There's a new genset that's been purchased. The new genset is there, but I don't know for what reason it's not been fitted. And it's an important council meeting. Current, of course, these days it's summer and pre-monsoon work is going on, so we can't blame the department also that much. But when we are prepared, when we have a genset, I do not know why it's not been installed as yet. It's not been connected for whatever technical reasons. But we inaugurated our municipal building. It's been 2 months now that we've inaugurated. Still, the generator has not been connected. That's wrong. आज पळयता म्युनिसिपालिटी एक क्लास आसा आनी ही व्हडली गोंयांतली म्युनिसिपालिटी आनी हितून 25 कावन्सिलर्स आसा आनी आज मिटींग चलता कावन्सिलाची आनी मदींच लायट वयता खंय तरी आनी पळयता लायट परतून बॅकअप काय ना। जनरेटर तरी आसपाक जाय। आतां रिनोवेशन केल्या म्युनिसिपालिटीचे कितले 10 करोड सुमार मोडून केल्ले आसा, पूण ही व्हडली म्युनिसिपालिटी कोण कोणी अचप जाताले। हांगसर पळयताले सगळ्यांक घाम सुटलेलो आसा आनी चेअरपर्सन एका उत्तर ना, कांसरूच ना थंय। जेन्ना आमी विचारले ताका म्हणजे आमच्या कावन्सिलर थोड्यांनी विचारले की जनरेटर बॅकअप आसपाक तो ताका आपल्याक काय खबर ना म्हणटा। पूण हे चेअरपर्सनचे हे आसलेले कितें कर्तव्य आसलेले जो आनी आमचे कोण आसा तेंच्यांनी कर्तव्य आसलें कितें एडमिनिस्ट्रेशन केन्ना बिल्डिंग बसयता पळय तेन्ना न्यू रिनोवेशन करता तेन्ना एक जनरेटर दवरपाचो असो बॅकअप म्हणून। कित्याक आतां लायट गेली सगळ्यांक घाम सुटलो। आतां आमकां लेसा शिवाय जावं टिश्यू पेपरा शिवाय आमकां काय नासलेलें आनी पळयताले फॅनू ना आनी पळयताले फॅनू ना, थोडे फॅनू चलना भितर। अशी एक क्लासाची म्युनिसिपालिटीची हे हाल आसा। तर हांगसर आमचे पत्रकार सुद्दां बसलेले तांकां सुद्दां खंय तरी दिसतलें कितें इतली व्हडली एक क्लास म्युनिसिपालिटी आनी हितून कांयच ना, बॅकअप ना। कितें सांगू, एक्चुअली जनरेटर बीन सगळे अवेलेबल केल्ले आसा, सकयल प्लेसूय केल्लो, फक्त तेजें कनेक्शन खंय तरी उरलेलें आसा। आत्तां जेन्ना पावर आवटेज जाल्ली आनी भितर बसपाक जायना आनी त्या जाग्याचेर एसी घालपाची सख्त गरज आसा। फॅनूय आसली जाल्यार सुद्दां गरमी जाता। सो आतां एसीचो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा घालपाचें आनी आतां सुद्दां आमी मिटिंगेक डिस्कस केलां आनी आमी टेक्निकल सेक्शनाक आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें की बाबा तुमी इमिजिएटली करपाक जाय म्हणून। कित्याक ना जाल्यार हे आमी अशें एक लाख म्युनिसिपालिटी आतांच 10 कोटी मोडून आमी 10-12 कोटी मोडून रिनोवेट केल्ली आसा आनी खंय तरी जनरेटरी सुद्दां प्रोविजन समज मेळना आमकां जाल्यार मागीर आनी तेजेर आमी कितें उलोवपाचें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।